दाखोवंक सोदता जाल्यार हांव परत एकदां सांगतलो की आयज गोंयकारांक जेंकां घर ना, जेंची सर्वे करपाची गरज आसली मात ती सर्वे जावना, होमलस कोण गोंयकार आसा तेजी सर्वे जावपाची आसली तें जावना, आनी तांकां घरां दिवपाची गरज आसली तीय जावना. सो आमचें घर म्हणून अशी स्कीम कांय ना. आयज भायल्यांचें घर ही स्कीम आयज ह्या मुखेलमंत्र्यान आनी बाकीच्या कॅबिनेट ह्या आमदारांनी जे रुलींग MLAs आसा हेंच्यानी हाडलेले. तुझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तितून भायले कोण ना? भायले आसा ना म्हणून हांव थोडे भायले आसा, पण गोंयकार कितले आहा तितून? तितून गोंयकार खूब कमी आसता. तांकां फायदो जाल्लो नाका पळय. हांवें केन्नाच म्हणून गोंयकाराक फायदो जाल्लो नाका म्हणून. आमी प्रत्येक वेळा म्हटलां की पर्सन ऑफ ओन ओरिजिन जो कोणाचो नीज गोंयकार आसा तांकां लिगलायज करा तुमी, कांय हरकत ना. पूण जो भायल्यांक तुमी लिगलायज करता, जो भायल्यांनी जागे हाडिल्ले आसा तांकां तुमी गिफ्ट दिता. कारण तुमी आयज कर्नाटका तुमी वचून पळया, तुमी UP वचून पळया, कर्नाटका 50 पटींनी व्हडलें आसा गोंयाकून. सो थंय गेले जाल्यार आमकां मेळटलें, तुका मेळटलें जाल्यार तूं पळय. तूं समज कर्नाटका वच, कर्नाटका तुका 50 पटींनी जागो दिता नाल्यार इल्लो 300 स्क्वेअर मिटर पासून जागो दिता नाल्यार तें पळोवया, नाल्यार आमकां दिवपाचें न्हू, आमकां कंपन्सेट करपाचें. कर्नाटकाची बॉर्डर आसा, लागींच आसा, दिता नाल्यार पळोवया. इलिगल एन्क्रोचमेंट येयले पळय तेका ते पर्टिक्युलर सगळे कम्युनिटीर आहा तेच रिस्पॉन्सिबल न्हू, तेंच्यांनी केन्नाच आवाज काडूंक ना इलिगल आहा. हय पळय कशें आसा, कम्युनिटीची रिस्पॉन्सिबिलिटी एक जाली, दुसरी म्हणटा ती सरकाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. कारण कितें आसा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत तलाटी जावं मामलेदार जे आसा तांकां कितल्योश्यो कंप्लेन येता. आमी कितल्योश्यो कंप्लेनी घातलेल्यो, त्यो केन्नाच एक्शन घेवंक ना. कितलेशे स्लम्साच्यो ज्यो सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा ती आमी दाखयल्ली, हेजे पयलू स्लम्स जे आसा ते सगळे आमी ऑर्डर दाखयल्ली. सो ते केन्नाच एक्शन घेवंक ना. सो हितून इतलेंच कळटा की हो जो सरकार आसा हो भायल्यांचो वोट बँक जी पॉलिटिक्स आसा ती वोट बँक पॉलिटिक्स करपाक सोदता. हो गोंयकारांक सपोर्ट करपाचो खंयच तांकां तकलेन ना. लास्ट 20 पॉइंट प्रोग्राम त्याच्या 2 दीस पयलू हांवें एक्सपोज केल्लो की 20 पॉइंट प्रोग्राम जो चिंबेल गांवांत आसा हांगा भायल्यांनी जागे जे आसा ते एग्रीमेंट मारून भायल्यांकूच दुसऱ्यांक दिल्ले आसा. सो दुसऱ्यांक जेन्ना तुमी जागे दिता जो लिगली करूंक शकना. आतां पळय प्रत्येक आयज हो सरकार जो आसा तो लीगल करपाचो सरकार जाल्लो आसा. तो सरकाराक आनी कांयच पडलेलें ना. अनकॉन्स्टिट्युशनल जे आमकां कितलेशे वर्ड म्हणटाले आयज हो सरकार अनकॉन्स्टिट्युशनल हें प्रूव जातलें. आतां कितलेशे जाण कोर्टान वयतले पळय तेन्ना कळटलें हांकां की हे कशें अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा. हांगा हिमाचल प्रदेशाचो एक्ट येयल्लो आसा तितून क्लियर कट सांगलेलें आसा, तेंच्यांनी कितें लिगलायज केल्लें. सो तितून क्लियर कट सांगलां की अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून. सो सेम ह्या सरकाराकूय लागतलें. तुमी वयतले कोर्टान पळय आयज सगळे कमुलदारीचे ऑलरेडी आमकां सांगलेलें आसा की ते कोर्टान वचपाचें आसा म्हणून. सो ते मूव करता, आमी तांकां पूण पाटी मूव करतले. थँक्यू.